बजेट जे दिलां ते बजेट सरकाराचं सायड सरकारान प्रेजेंट केला. लोकांची सायड जेन्ना प्रेजेंट करता तेन्ना तें दिलां ताजे परस व्हडलें जाता, मटेरियल चड जाता. तें हांव प्रेजेंट करतलों म्हणल्यार लावडली एंड क्लियरली फॉर द सेक ऑफ पीपल ऑफ गोवा. हे आमी इश्यूज रेज करपाचे आहा. फक्त सरकारान आनी आमच्या स्पिकरान ते आमकां उलोवंक दिवचें. आयज कितें उलोवपाक मेळटलें अशें अपेक्षा आसा न्ही म्हणून घेवन आयला. तुम्ही जनता दरबार केले बघ तुमकां कित्याक रिटर्न अशे क्वेश्चन्स येयले? खूब आयले जे क्वेश्चन हांवें घाले खूब घाले दिसान दीस तुका कळटलें. पळय आज जो इशू आहा जो मेन इशू म्हणटा तो म्हाका दिसता की MDRाचे खातीर अरावंड 4-5 हजार लोकांक आनी लोकांची घरां स्थानीक गोंयकारांची घरां नी धोक्यान आहा. आज ते न्यूजपेपराचेर आयिल्ले आहा आनी हांवें आतां ताका एडजमेंट मोशन मूव केला. सो स्टार्टिंगाकूच क्वेश्चन आवराक हांव हो इशू रेज करता की हो इशू डिस्कस जावंक जाय. आमी खंयच्या खंय जर उलोवंक लागले, आमी ऑपरेशन सिंदूर उलयलें, हें उलयलें तें उलयलें, गोंयकारांची घरांचेर जी गदा येवपाची आहा आनी जी पंचायत सेक्रेटरीनी लेटरां धाडल्या इररिस्पॉन्सिबली, तो इशू म्हाका दिसता चड गरजेचो आनी तो हांव इशू रेज करता. पंचायत मिनिस्टर एक सायडीक छोले करता आनी दुसऱ्या सायडीन ते बावडे लोक भिल्यात. तें जर तुमी पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता सरकारान हाजेर उत्तर दिवंक जाय. विधेयक घेवपाचें न्हू, हां विधेयक घेवपाचें कोमुंदरीचें विधेयक घेवन दी, येतकर मागीर पळोवया. ताजे पयलीं येवचे पयलीं शिता फुडें मीठ खावचें.